आमकां दोन गिफ्ट दिल्यात. आतां मीस एका वरार स्टार्ट जालें, देडा वरार जायत की पाद्र्याक लांबयता की why do you love me instead of getting angry. मोगाच्यानो, आवाज, गडबडी, दरवडो, मीतमेर नातलेले दबाजे आमच्या ह्या संवसारांत भरून गेल्यात अशें दिसता आमकां जायत्या जाणांक. You agree or no? Agree. असल्या आमच्या संवसारांत जेजून ल्हान फुलां मरिफात, जेजूचें धाकटें फूल, little flower of child Jesus, तिज्या उदेशी आमकां दोन गिफ्ट दिल्यात. कसले ते दोन गिफ्ट? मोठव्यान सांगता. पयलें गिफ्ट कायरोस टायमाची रूस. I will explain briefly. म्हळ्यार दैवीक उत्तम उंचायेच्या वेळाची रूस. दुसरें गिफ्ट सादेपणाचें शांतीपण, simplicity of spiritual life. First, दैवीक वेळाचो अणभव. How to enjoy this kairos? नव्या तेस्तामेंतांत दोन शब्द यूज केल्यात ग्रीक भाशेंत वेळाक. क्रोनोस वेळ, एक सात आठ पटी तो शब्द आसा, म्हळ्यार टायम पिसाचो वेळ. आतां मीस एका वरार स्टार्ट जालें, देडा वरार जायत गी व पाद्र्याक लांबयता गी, that is क्रोनोस वेळ. कामाचो वेळ, ऑफिसाक येता तो ऑफिसर, मॅनेजर केदळा राखोवन आसा. इस्कॉलाचो वेळ, टिचरीचो वेळ, that is all chronos time. Chronos टायमांत तूं आनी हांव बुडल्यान जाल्यार आमकां बोर जाता. ट्रेनार टायमपास टायमपास म्हूण तो सने विकून येता. कायरोस टायम गूंड शांतीच्या चिंतनांनी भरलेलो टायम. वॉच आयसांत पडिल्ल्या बरी सोंपणेता गी तो वयलो पिसो जाला गी अशें आमी सांगलां जावंक पुरो. टायमलेसनेस आनी टायमफुलनेस एक जातात. It is God's time when time is not. It's special time. मोगाच्यानो, ल्हान फुलान हें आमकां गिफ्ट जावन दिलां. 15 वर्सांचें आसतना तें जॉयन जालें, 26 वर्सांचेर तें देवादीन जालें. देखून आज आमच्या भावान तें पयलें वाचप बारीक सोबीत कन्न गूंड थाळ्यान ताणें वाचलें. दोनून तूं वाक्यां परतून सांगता. कायरोस टायम कशें ल्हान फुलान आपणाकूच एप्लाय केलें. बुज वळ 11 आनी 14, 66 चॅप्टर. बुजवण दितेल्या तिज्या हर्दांतलें हांव दूद पियोन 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 दादोशी जाताली. 14, खेवादीन भरलेली म्हजी कूड थना बरी खायरोस टायमांत फुलताली. एक सिस्टर आसली म्हातारी, इल्ली पिरकी, इल्ली एक्सेंट्रीक, दांत किरलिताली मागणें करतना, सगळ्यांक इरिटेशन आनी लाळ गळताली. हे सांत तेरेझीन म्हणटना तिका राग येतालो. तेरेझिनानूच मदर आनी सरतना मदर प्रायरस तिजीच व्हडली भयण, I will take care. Smile करताली तिका, केंस पुसताली, बॉपिनां घालताली, लाळ खाण हातांनी पुसून क्लीन करताली, लायताली, शीत मुड्डून दिताली. आनी ती सिस्टर म्हणाली, why do you love me instead of getting angry? Sister, kairos time. तर तूं आनी हांव हो एक निचेव करयांगी. Let us try. एक एक पोटी एक वरें विंगड जाग्यार हांव वेतली, हांव वेतलो. निशब्द शांत. Try. Keep some instrumental music, very low voice. एक 5 मिनटां तरी, 10 मिनटां आयडियल करसूंक ट्राय केलें जाल्यार तुका कायरोस टायमाचो अणभव जातलो. आमी कार्मेलीत हें ट्राय करता. मायंडफुलनेस हाका म्हणटा. मस्तपुटी जायना, येणे तेणें पळयचें पडटात. तें कोयरान बसतना तुमी हांगातान वॉच करयेत. एके पटी कोलो आवाज जालो, कोलो हांसो आयलो, भायर पळयलें. It's difficult but it is very very profitable. तेरेजिनान आमकां दिल्लें दुसरें इनाम सिंप्लिसिटी ऑफ स्पिरिच्युअल लायफ. हाका इल्लेशें इल्लेशें लॅटीन आनी इल्लेशें इंग्लीश. सिंप्लिसिटी म्हणलो शब्द 2 लाते भाशेच्या शब्दांत आयला, सिने आनी प्लिकारे. प्लिकारे म्हळ्यार काय कितें? प्लिकारे म्हळ्यार हें पेपर आसा, हांव फोल्ड करता, ताका प्लिकारे म्हणटात. फोल्ड करता. मागीर मल्टिप्लिसिटी म्हणून आसा. मल्टिप्लेक्स तुमी पळयला. मल्टी टायम प्लिकारे. हे पटी फोल्ड केलें आनी हे पटी फोल्ड केलें आनी हे पटी फोल्ड केलें आनी हे पटी फोल्ड केलें. This is multiplicare, multiplicity, multiplication. 4 4 4 वयर वयर दवरतना मल्टिप्लिकेशन. तिसरें कॉम्प्लिकेशन, कॉम्प्लिसिटी. कॉम्प्लिकेशन म्हळ्यार वट्रासी फोल्ड केला, भितर भितर खालें खालें कडेन आसा, फोल्ड केला, फोल्ड केला, फोल्ड केला, फोल्ड केला. अरे साहेबा, तो कॉम्प्लिकेटेड पर्सन. आनी एक उरला डुप्लिसिटी. सिंप्लिसिटी सांगता निमाणे, plicare to fold, complication, multiplication. तो शब्द डुप्लिसिटी. अरे साहेबा, ताजी डुप्लिसिटी, भितर काळें भायर धवें. डुप्लिसिटी. डुप्लेक्स म्हणून घरां आसात. निमाणे सिंप्लिसिटी. सिने प्लिकारे. सिने म्हळ्यार नो फोल्डींग. सिने सायने डाय पार्लमेंटान no. Sine plicare. Simplicity is this plain आसा तसो, उलाय फिरायना, नाटक ना. मोगाच्या भावा भयणीनो, हे सिंप्लिसिटी ल्हान फुलाच्या जिणेंत तिजी ऑटोबायोग्राफी आसा. 3 कोटेशन तुमकां दिता, अखेर करता. ताजी ती व्हडली भयण कोवेंतांत मदर प्रायरस. ती म्हणटा मदर प्रायरस जायतीं देवस्पणां नोविनां आसात, तीं सगळीं बरीं, पूण म्हाका एकय लायक जायनात. म्हाका आसा एकच गुरू आनी फ्रेंड जेजू. म्हाका आसा एकच लव लेटर, the Bible. जेजूच्या हाजीरपणांत जंय आयल्यारी चिंतनांनी दोसल्यारी हांव भिजोन भिजोन रावतां. कायरोस टायम. मोगाच्या मादर, हांवें पिडा सोंसतना जीवघाताची चिंतनां हांवें चिंतली. I thought of committing suicide. ही सांतीन. बट म्हाका जेजू लागीं कनेक्शन आयिल्ल्यान आशिल्ल्यान जीवघात हांवें पयस केलो. 18 म्हयने. तिसरें कोटेशन, हांव खाटल्यार पिडेन वळवळताली आनी म्हाका ताळे आयकताले, देंवचाराचे ताळे. Voice of the evil one. सर्ग ना, देव ना, जेजू ना, हें सगळें तुजें काल्पनीक, नीज न्हय तें. अशें म्हाका दोसतना हांव जेजूच्या ल्हान कोंबये पिला बरी जेजूच्या पाखाट्या मदें लिपोवंक हांवें ट्राय केलें. जायतो काळ म्हाका, लास्ट कोटेशन, आत्मीक दुबाव आशिल्लो. हें पताक, तें पताक, हें पडल्यार निस्कळपणा विरोध, हें पळयल्यार आनी कळ्ळें, अशें म्हाका स्क्रुपुल्स. थोड्यांक ते आत्मीक स्क्रुपुल्स आसतात. ते दळा ताणें ती भुरग्या सारकी शॉर्ट वे, आमच्या भयणीन इंट्रोडक्शन दिलें, तें सोदून काडलें. हांगा थावन शिवबाग वचूंक जाय, चॉयस. येणे पडीलच्यान वचून, तेणें रावंड रावंड वचून शिवबाग वचयेत, ना तर येणे वचयेत, पूण नंतर क्रॉस ट्रॅफीक जॅम, पुरपुरे, तेंतेसांव, फाटल्यान बसुल्ल्यांक वगेत राव रे, टायम पळयलो. Possible or Kairos time, sing a song, फाटल्यान हात घालून बायलेच्या गालाक आपडून एक कीस दिवचो, भुरग्यां कडेन एक जोक सांगचो. Choice is yours. Kairos time, Chronos time, simplicity or complexity. Amen.